बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सगळ्यां जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं जेजू ख्रिस्त दे मोगाळ भाव भयणो आयच्या दिसा दोन कारणां खातीर आमी संगतास जमल्या. पहिले कारण आमच्या कुटुंबांतलो सांदो वॉल्टर वेगस एका वर्सा आदी देवान ताका आपयलो आनी आज ताचो उडास कुटुंबाचे सर सांगता कडेन म्हणजे सिसिलिया रास्ता आनी कुटुंबाचे सांदे सांत तेरेज कोलकाताचे सांत तेरेज वाडो अशें देवादीन भाव वॉल्टर वेगस असो उडासकान ताच्या आत्म्याक वर्साच्या उडासाचे मिरसांग भेटयता. दुसरें कारण एक बरो बापूय एक बरो व्यक्ती आमच्या कुटुंबाक फोव केल्या खातीर देवाक अर्घ दिता. ताचो उडास करतना ताचें बरेपण आमच्या मतीक झळकता. ताणें केल्ली बरी कामां आमकां उडासा घेता. ताणें भावार्थ सांबाळला, भावार्थान कुटुंब वाडयला, ह्या खातीर आमी देवाक अर्घ दिता. तो आतां आमचे मदें ना तरी तो सोम्या सांगाता आसतलो म्हणलो आमचो भरवंसो आनी फातयेनी. ताजे करून मरण तें निश्चित वयसरी तें शास्त्रीक जिणेक दार उक्तें करता. आमच्या मरणाक पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजून एक नवो अर्थ आमकां दिला आनी संवसारांत जेजू पुनर्जीवन जाल्ले घडीत आमी थोडे दिसा आदी संभ्रमले. पुनर्जीवनपण आमच्या जिविताक एक अर्थ आनी एक आदार आमकां शास्त्रीक जिणे म्हणली आसा म्हणलें आमकां दाखोवन दिता. तर आज आमी शास्त्रीक जिणेंत भरवंसो आशिल्ल्या फातयेनी आशिल्ल्या आमी सांगता मेळ्ळ्या आनी आमच्या भावा खातीर आमी निसर्ग बलिदान घडयता. जेजून कुर्सार कळोन आमकां सत्तांक ताच्या रक्तान सोडयलां, आमकां पुनर्जीवनपणांत वांटणी केला. देखून आज हे जीवनपणांत आमी संतोश करीत जावन मिसाचें बलिदान घडयतना आमच्या भावा खातीर आमी मागया. ताच्या संवसारीक जिवितांत कसलीय चुकी पातकां आसली जाल्यार ती संपूर्ण ताका शिक्षा माफी जावं दी आनी देवाच्या कोपांत ससनाक जिवोवचे भाग ताका फावो जावं दी म्हणून आमी मागया. हें बलिदान नितळ मनान नितळ कळसाण भेटोवचें बसत आमचें उणेपण आमची पातकां आमी वळखून घेवया आनी पातकांचें बोगसणें मागया. सांगता आमी उसारुया. हांव पातकी सर्व केला देवा आनी तुमकां भावा भयणो उजळ्या सांगता मनाक चिंतून मनाक सर वायटाचो धर्म बरें आनी जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत केला सांगपाक मेळ्ळी सगळ्या चिंता आनी भक्ता आनी तुमकां भावा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर पत्वेदार देव आमची कापड करून आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनेच्या जिविताक पावो. Somiya
सर्गीच्या मोगाळ बापा, या पास्क परबेंत आमच्या अस्कतकाय तुवें आमकां गटायचे मोका दिलाय आनी आत्मीक बांदपासंतली आमकां सुटोवन तुजी कुशाल बरी स्वतंत्र भुरगीं केल्याय. तर आमकां आनी तुज्या साकरा वाल्टर वेगस ताका तुज्या सर्गीच्या देण्यांनी अदीक भर आनी जो संतोष संवसारांत तुवें ताका फाव केल्लोय तस सरकार संपूर्णान भोगूंक ताका पावय. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत राजवट चलयता ससनाच्या ससना. तिमोथेक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतले वसात, भाव भयणीनो, मेल्ल्यांतलो उठयलेलो जेजू क्रिस्त दाविदाचे संता दिसो म्हूण उगडास कर. हीच हांव प्रगट करता ती सुवार्ता. ह्यो सुवार्ते खातीर एक आपल्या बरी म्हाका कश्ट सोसूंक मेळटात. बंदिसाड्यांत सयत हांवें रावचें पडटा, पूण देवाचे उतार सांखिणी बांदूंक जायना. देखून हांव सोंसता तें सगळें देवान विसरून काडलेल्या खातीर सोंसता. जेजू क्रिस्ता थंय तांकां तारण मेळच्याक आनी ताचे बराबर तांणी ससनीक महिमा जोडच्याक हें हांव सोंसता. ही सांगणी निजायकी सारकी. आमी ताजे सवे मेल्या जाल्यार ताजे सवे जियेत जाल्या. अखेर पर्यंत तीर रावून जाल्यार ताजे सवे राजवट करतले. आमी ताका नाकारूंक जाल्यार तोय आमकां नाकारतलो. आमी बेविश्वासी जाल्यारय तो विश्वासी रावतलो, कित्याक आपणाकच ताजेन इन्कार करूंक जायना. देवाचे उदार हें. Mucho temo
तुका मोसपोत मोतानेता देवा तूंच म्हजो देव तुज्या दर्शनाक मात्रे गुण आसा तुका म्हजो मोतानेता उदक नसलेले सुके धरणी पडली म्हजी कूड तुका लावयता तुझ्या मंदिरात तुका हांव दिसतो भारता तुझी पदवी आनी महिमा देखूंक आशेता तुझ्या मोगासन भोग जीवा प्रास्वेस मोजे ओळ तुझी महिमा वर्णिता सगळे म्हज्या जिणेंत हांव तुका वागणतलो तुझे नांव काड हात जोडतलो परवणेच्या जेवणा करी म्हजो आत्मदा दोशी जातलो संतोषाच्या ताळ्या म्हजे ओळ तुका वंदितले सजीव आणि जीवनपण मुक्ता सोनी जो म्हाका सन्मानता तो सस्न जियेतो सर्वेश्वर तुमचे सोपे असो लोकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता त्याच दिसा तांचे मते दोग जण जेरुसलेमांत 7 मैलां पयस आशिल्ल्या एम्माउस नांवाच्या हळ्ळेक पॉयंट करन वेताले घडल्या संगती विशयान ते एकामेका उलयत आसले अशें सांगाता उलयत आनी चर्चा करन वेता आसतना जेजू खुद्द तांकां लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलोंक लागलो पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना तांचे दोळे बांदलेले बरी जाल्ले उलयत वेता तांकां वचोंक जाय त्या हळ्ळेक ते येवन पावले आनी जेजून आपूण फुडें वेता अशें केलें पूण ताका तांणी वरात म्हळें आमचे सांगातार राव आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडतलो
देखून तो तांचे संगता रावोंक भितर सरलो. उपरांत तांचे संगता जेवणार आसतना ताणें उडो घेतलो, अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली. पूण तो तांच्या दोळ्यां मुखलो नपयत जालो. तवळ ते एकामेकाक म्हणूंक लागले, वाटेर तो आमचे संगी उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचें काळीज आमचे भितरच पेटतालें न्ही. तेच घडये उठोन ते जेरुसलेमाक फाटीं गेले. थंय 11 जाण आनी तांचे सभेन हेर सांगाता जमा जाल्ले तांकां मेळ्ळे. ते म्हणटाले, सोमी खरोच जिवान जाला. सिमोन तो दिश्टीक पडला. तो वाटेर आपणाक घडल्या संगती विशयान आनी उडो मोडटना आपणे ताची वळख कशी धरली ह्या विशयान ताणें तांकां सांगोवंक सुरू केलें. देवाचें उतर जेजू क्रिस्त थंय मोगाळ भाव भेटलो. मनशाच्या जिणेंत यशस्वी तशेंच निराश कत बेजाराई आसता. थोडे यशस्वी, थोडे जैत, थोडे फावटी संतोश भरीत जाता. पूण सलमणी आनी निराश आमकां थोडे फावटी मेळटा. अशें बरेच बारीक लासन आसले जेजूचे सीस जेजूक तांचे मदें ना म्हणलें तांकां कत बेजाराई जाली. जेजू सांगता आसतना तांकां जैत, तांकां मस्त बरेपण अशें जाल्लें तांकां भोगुल्लें आसलें. आनी आतां जेजू तांचे सांगता ना म्हणटना तांकां कत जाल्ली तें सहज. आनी अशें हे 2 जाण जेरुसलेमाच्या फेस्ताक थंयसर जुदेवांचें फेस्त चलतलें त्या खातीर ते जेरुसलेमाक देवळाक गेले. आनी अशें आसतना तांकां मेळिल्ली खबर, एक मनीस आसलो बरें करीत गेल्लो, देवाचो पूत म्हणलेलो आनी ताका जुदेवांनी मरणाचें फर्माण दिलें, खुर्साचें मरणाचें फर्माण जालें. आनी आतां 3 दीस जातात ताचे विशयान कांयच आमकां आयकूंक मेळना. अशें तांकां मेळिल्ली खबर कितें की म्हळ्यार स्त्रियांनी सांगली खबर. तो फोंड उगता आसलो, तो जिवान जाला अशें म्हणली खबर तांकां आयकूंक मेळ्ळी. पूण ते आनी निराशेत आसले. देखून जेजू तांचे सांगता उलयत आसलो जाल्यारय तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना. तांचे दोळे बांदलेले बरे जाले. आमच्या जिवितांतली सबार फावटी सुलवणी आनी अशांती निराश येतना आमचे दोळे बांदलेले बरे जातात. आमकां मुखार कशें मेटामेटचें म्हणलें दिसना आनी आमच्या सांगाता कोण आसा म्हणलें आमकां दिसना. देखून हे एक सिट्युएशन म्हणटा, कश्टांचे निराशेचे सिट्युएशन वेळार आमकां सांगत कोण दिता, सांगता कोण आसा म्हणलें आमकां चिंतना येतना आमच्या सांगता जेजू आसा. आनी तो सांगता त्या बगासिसा मदें आसलो. पळय हांगासर सांगता म्हणलो शब्द सुमार 5 फावटी उसारला. सांगता उलयता ते वेताले आनी सांगता मुखार वेतना ते तांणी विचारले, आतां सांज जाली, आमचे सांगता रावना तांणी परतले. देखून परकी मनशाक तांणी सांगता घेतलो आनी सांगता रावोंकय तांणी आपोवणें केलें. देखून तांचे सांगता रावोंक तो भितर सरलो. परत्यान सांगता अशें 3 फावटी सांगता म्हणलो शब्द आयलो. आनी ते सांगता मुखार वेतना जेवणार आसतना सांगता जेवणार आसतना ताणें उडो घेतलो, अर्घ्य दिवन तो मोडलो. अशें 4थ्या फावटी सांगता. आनी परत्यान ते जेरुसलेमाक फाटीं गेले. 11 जाण तांचे सांगता आसले. सांगता जमा जाल्ले तांकां मेळ्ळे. अशें 5व्या फावटी सांगता म्हणलो शब्द येता. अशें सांगतपण
तांकां धैर्य दिता, सांगतपण तांकां नवी वाट दाखयता, सांगतपण तांकां संतोश भरीत करता. देखून जेजू जिवन जाल्ले घडीत ते सांगत आसतना तांकां तो दिश्टीक पडटा. एक एकले आसतना न्ही, म्हाका सांगता आसतना देखून सांगतपणांत जेजूचो सांगत तांकां भोगता. देखून आज आमकां तेंच सांगतपण गरज आसा. आमकां कुटुंबान सांगतपण मेळटा, आमच्या वाड्यांत आमी सांगता मेळटा, आमी फिरगेचेर सांगता मेळटा. अशें सांगता मेळिल्ले वरवीं जिवन जेजू तें आमचो भावार्थ वाडटा. जिवन जेजू न्ही जावन तो जिवन जाला आनी आमी म्हणीत खरोच तो जिवन जाला, सिमाक तो दिश्टीक पडला. कित्याक सिमाक तो दिश्टीक पडला म्हणटात कित्याक तो एक अधिकारचो व्यक्ती. ताका दिश्टीक पडला जाल्यार उरल्या संतांनी तो दिश्टीक पडले सत ते फट न्ही. देखून सिमाक तो दिश्टीक पडला ते म्हणटात. अशें जेजूची वळख कशी तांकां मेळ्ळी गुंडो म्हणटना, आनी ताची वळख ताणें कशी धरली जेजूची उतरां आयकतना. तशेंच आमकां हर एका दिसान दोन सुटी घडटात. एक देवाचें उतर आमी आयकता आनी दुसरें गुंडो म्हणटा. ह्या वेळार आमी सांगता मेळिल्ल्या तर जेजूच्या जिवनपणांत आमकां सोम्यान वांटयलें गेलां. ह्या 2-3 गणितां मारिफात आमकां कळटा की जेजू जिवन जाल्ले घडीत न्हीज आनी आमचो भोंवडती न्हीज. आमच्या भोंवडताक एक थरो आसा, एक रुजवत आसा. भोंवडत कांय काल्पनीक न्ही. देखून ह्या वेळार आमी भरवशान धैर्यान जेजू जिवन जाला म्हूण परगट करता. ह्या खातीर आमी क्रिस्ती परजा भोंवडती पुनर्जीवन जेजू क्रिस्त भोंवडती लोक जमा जाल्लो. सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत भोंवडतान ते वट्टूक एकठांय जाले आनी जेजूचो जिवनपणाचो संतोष तांणी वांटून घेतलो आनी ती पवित्र सभा वाडली. आनी अशें सांगतपणांत ते जियेले, सांगतपणांत मरोंक ते तयार आसले आनी सांगतपणांत तांचे साक्ष तांणी दिली. जायत्या सुरविल्ल्या क्रिस्तांवांक पंचेर जायते जाण साक्ष दिवंक लागले. मरोंक माटके मरोंक ते तयार आसले आनी जेजू जिवन जाल्ले वरवीं मात्र ते साध्य आसले. तांचे जाल्लें परिवर्तन एक रुजवात जावन आसली. तर मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू जिवन जाल्ले वरवीं आमी हांगासर आसा, नातर आमी हांगासर आसतना मरण आमकां अखेर न्ही. मरण आमकां आरंभ आनी तिसर देवा सांगता जिवनाचो भाग आमकां मेळटा म्हणले फाटीन आमकां धैर्य दिता, आमचो विश्वास घट करता. आज आमच्या देवादेवी भाव वॉल्टर वेगर्स म्हाका एक बरी लांब देवान भाव केल्ले, एक बरी जिवनचे भाग ताका भाव जाल्ले, बरें कुटाम भोंवडती कुटाम ताणें वाडयल्ले. देखून देवाक अर्घ दितना तसलो सांगत आमकां मुखार ताचे सांगत आमकां जिवन जायन तरी सर्गीच्या राजांत आमी सांगता मेळटल्या म्हणल्यार भरवसो आमचो जावं दी आनी ताणें जियेली बरी जिणी आमकां एक मार्गदर्शन जावं दी, एक बरी वाट आमकां जावं दी आनी पुनर्जीवनपणांत आमचो भोंवडता आनी तीच जावं दी म्हणून मागली. क्रिस्ताक आमच्या दिसपडत्या जिणेंत वळखूंक आनी क्रिस्ताक जिणेंत परगटून देवाची कृपा आनी बेसांवां मागया. देखून आमची मागणी सर्तीच्या बापाक उबारया. तिच्या सद्याक क्रिस्ताच्या मरणांनी जिवन करसर उडको करून तांकां आदार दी म्हूण मागता. जवा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. सगळी आमच्या भावाक ससनाची शांती लाभय आनी ताच्या मुखामाळाचो प्रकाश ताचेर फांकय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या भावाच्या मरणाद्वारे दुखेस्त जाल्ल्या ताच्या कुटुंबाक तूं मोगान बुजय. मरणा वरवीं ह्या कुटुंबान भोगचे ते रितेपण तुज्या हजारपणांत भरती कर म्हूण मागता. यात्रेक पयल्या रातच्या आमी सरिल्ल्या आमच्या भावाची बरी देख दिवन आमच्या मरणाच्या दिसाक आमी तयार रावून आमकां फोव कर म्हूण मागता. उतर कायर पिडेत आनी खसखत्यात दिसच्या आमच्या मनगड्यांक तुज्या बोळान भर आनी तांच्या कुटुंबाच्या संजातांत तांकां फवती जतन मोग ससाय मेळाशीर कर म्हूण मागता. सर्गीच्या बापा, आमच्या भावाच्या आत्म्या खातीर आमी मागून भेटयली प्रार्थना दयेन तो स्विकार कर. तशेंच आमच्या काळजा मनांत आसली आमच्या अद्रेक मागणी आमच्या कुटुंबा खातीर
आमच्या सगळ्या खातीर ही भेटी सर प्रार्थना दयान तूं स्वीकार कर. तुज्या कृपेन आमकां गरजेचो आदार लाभय. तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्वकर्ता देव बापाक मानवता तसलें जावन मागात. सर्वेश्वरा, आमच्या मोगाळ बापा, मनशाच्या सोडवणीची बली आमी तुका दिनवाशी काळजान भेटयता. तुझ्या कुटुंबाचे बलिदान कनबळायन मानून की तुवें आमकां फोव केल्या ती देणी आमी विबाडिना जावच्या आनी सगळींचे सूख आमी जळून पावच्या. तुमचो आमकां राख आनी सांबाळ हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. तुझ्या महिन्याची कीर्ती आणि वाखणी वर्ध्या दपासर आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तोच तो तुलो निरापराधी मेंढरो संवसाराचे पाप काडता. तो आपण मरण ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपण पुनः जिवंत जावन नवे जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या सुतुसाच्या नादान उल्हासता सगळो संवसार आनी सगळींचे सरदळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. बापा, परस्पर पवित्र, तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धडक. ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्याक जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुशेन कश्ट मरण सोसूंक विचारी ताणें उडो घेतलो. तुका 3 वर्सां तो मोडलो. तो आपल्या सुसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमिस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची.
तेच परीच्या वाटतं दिसताना कास घेतली तुका नव्यान ती बसलो ती आपल्या सुसाम दिली आणि म्हणे तुम्ही सुनिश्चित घ्यात आणि हातल्यान पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्यान सस्ती करचे रगत पातकांच्या पक्षान मेळच्या तुमचे बसत आणि सुनिश्चित मनशां बसत ते वारवतले हे म्हज्या उडसाक करात. Bavartas gut balgatuya Jesusच्या मरणाचा आणि पुनर्जीवनपणाचा आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवित सोंड आणि सुरवणीची कास तुका समर्पिता तुझे मुखार येऊन तुझे सेवा करूंक आमकां भोव केले देखून आमी तुका दिन बसता आणि जेसूची कुडान नगर सरतले आम्हा समीसता पवित्र आत्म्यावर बी एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेश्वरा सगळ्या संवसाराचे विस्तारले तुझ्या पवित्र सभेचे उदास कर. लिओ आमच्या भगत बाबा पीटर पॉल आमच्या गोडे बाबा आणि सगळे या सगळ्या भवती लोकां बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय. सर्वेश्वरा तुझ्या साकरा वॉल्टर वेगसची कापूट कर ताका ह्या संवसारांतलो एक वर्सांनी तुवें आपयलोय जसो पवित्र स्नान वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसोच ताचे बराबर तो एक पुनर्जीवन जा. पुनर्जीवनपणाचो परवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची कापूट कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मरण पावल्ल्या समीसता तुजे पसळीत मुखार माडपडे फोव कर. आम्हा समीसांची दया कर म्हणून मागता. आमकां मेली देवाची माय संगती भाग्यवान सुजेत सपती भाग्यवान धनदत्त आणि सर्व काही तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सृष्टीच्या सुखान आमकां वांटोदी तांच्या सगळ्या तुजी महिमा गावूंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्त तुज्या पोटा वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू समता त्या जेजू पवित्र तुझ्या एकपणा सर्व वेदार बाबा सर्वकर्णी वैभव तुका सृष्टाच्या सृष्टा. आमच्या सहोदराची आज्ञा मनात धरून गणेश केलेले प्रार्थना धीर घेऊन नोया. आमच्या बाबा सगळीच्या तेरा पोलिसा तेरा सकाळी तुझी सगळ्याच रात्रीची संसाराचा आमचो छोटो वासपासन काढी आणि आमची सुप्रिया सुजा तुझ्या आमची बदकामोस आणि आमकां ताळे पडत दिनाका पूण वाईटांतल्या आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर वाईटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सर्वस्ताय आमकां दी. सर्गीचे भाग आणि आमच्या सहोदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोबशान केल्याक आमकां तुजे उदार कापडीन सर पात्रांतली सुटय आणि सर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हणलें तुमकां शांती दवरता आमची शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आणि तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी कोणाक सांबाळ. तुजे तर रस वर्सुलिताय सुस्नाच्या सुस्नाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. Deva's Shri, Tu Samsara
ही देवाची शेळी पुन्हा जीवन जेजू ख्रिस्ताची उडण संवसाराची पाप करता ती या शेळीच्या जीवनात वाटो घेवंक आपल्याक मेळ्ळी आमीच सुभागी सर पदवीधरा देवा आमच्या मोगाळ बापा पवित्र स्नान एक आमली देणे तुवें आमकां फावो केले तुजे सबुरगी आमकां करून तुजो माय मोग आमकां भोगूंक दिलो तर आतां आमची मागणी भाव वॉल्टर वेगस हाचे खातीर पेटयली ती आमची प्रार्थना दरेक तूं स्विकार कर सर्गार ताका तुझे सुख भोगूंक फावो कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नाम आमीन सर्वेस्वर तुमचे सोपे आसूं आनी सर्व पदवेदार ते पाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं सोनिया पुन्हा जीवन जेजू ख्रिस्ताच्या शांती तुमकां घडटा हालेलुया हालेलुया देवाची मोडता हालेलुया हालेलुया Sakamun
Sakon bore pon, mogan lepon, ye moje gaya, muji asha, warnantaruka, kariyagisa, ye moje gaya, muji asha, warnantaruka, kariyagisa. बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आता आम्ही देवाचे उतार ऐकूया. आता आम्ही देवाचे उतार ऐकूया. सतस हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हज्या उतराक कान दिवन म्हाका दडलेले आसत म्हणटा ताका ससणीक जिवीत मेळटा. ताचेर केस्तीचें परमाण पडचें ना. तो येदोळसो मरणांतलो उतरून जिविता येवन पावला. सतस हांव तुमकां सांगता, मेल्ल्याने देवाच्या पुताचो ताळो आयकोसो काळ येतलो मात्र न्हय, तो येदोळसो आयला. जी कोण वो ताळो आयकता ती जियेतली. मागणे बापा, तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या कश्टा मरणात जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां पातकांतली आनी मरणांतली सुटका दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आज आमी हांगासर निके पिल्ल्या आमच्या बाबा वॉल्टर वेगसा पासत मागता. ताणें केल्ल्या सर बरेपणा पासत अर्गां दिता. ताणें ताच्या जिणेंत आदारिल्ल्या पथकाचे बक्षाने फावो कर. ह्या संवसारांत तुज्या पुता जेजूचेर बावर्त दवरन पवित्र सक्रामेंता मारिफात सोम्याते एकवटून जियेल्ल्या आमच्या बावाक तुज्या राजांत एक जागो फावो कर. आमच्या बावाच्या दुखेस्त कुटुंबाच्या सांद्यांक बुजावण पटय आनी पुनर्जिवंतपणाच्या बरवशान आमचे संवसारी जिवीत जिवंक आदार आनी कृपा दे. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सगळ्यांक मुक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां दारणे पडूंक दिनाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान बरी कृपेन भरले तुमी तुजे सनाता सगळ्या भितर तूं सुटे बगे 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 देवाचे आमच्या खातीर विनंती कर, आतां आनी जावं मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापा आणि पुत्र आणि पवित्र आत्म्या ससनासो विचो या सिमिस्त्र विषय गोंयच्या पुर्वजां खातीर मागया. ससनासो विचो तिळसोनी हांगासर हजर आशिल्ल्या सर्वांनी इगर्ज अनुग्रहाच्या सकयल्या हॉलांत सांगाते मेळच्या कुटुंबातर्फे विनंती. तुझी खुशी जावं, तुझी खुशी हांव तुज्या हातान दवरलो मातीत. जाय कितें तुका कर तूं आतां, तुज्या हातांत हांव वोखून दिता. तुझी खुशी जावं, तुझी खुशी तुज्या तुज्याने काळीजवानी नितळटे कर तूं इमा बरी रडून मागता कांदे कोणी. तुझी खुशी जावं, तुझी खुशी राजवट सरलय आज्ञा वेरी स्पिरीट अँड गुरू जावच्या कवी तुझी साथ सगळ्यान लोकांमध्ये. तुझी खुशी जावं, तुझी खुशी आवय बाबा
तेराने उल्हास पाव त्या जगात पोहोचले आपले संगले बरी जीवन झाला मग देवाला गिमा संतोष आणि उल्हास पाव ओंकार बरी त्या सभी करून जीवन झाला माग्या हे देवा महिमा बाप्पा आणि पुत्र आणि पवित्र महिमा बाप्पा आणि पुत्र आणि पवित्र महिमा बाप्पा आणि पुत्र आणि विनंती करता जेवणाचे आशीर्वाद मागतो. बाबा तू आमचा मोग करताय ते आमच्या संसारिक जीवित दिलाय आणि जीवित एक दिवस तुझ्या समोर शासनाक जीवन तू आमकां सर्वांक आपण दिताय तुझ्या आपण देऊन एका वर्षात देवाने जर आमच्या भावाक वाटत वेग आसा ताचे पासून मागता तुका तुझ्या लोकांक घे सर्ग म्हळ्यार जातोच काय सर्ग म्हळ्यार जेजून आमकां सांगला एका जेवणाच्या म्हत्वाक सरी केला कित्याक जेवणांत जातोच काय आसा संतोष आसा वांटून घेता आनी जेवण आमच्या कुडीक अशें मतीक भलायकी आमकां दिता देखून आज आमच्या भावा वाटराच्या उदासान आमी शिल्पेच्या जेवणाच्या तुजे आशिर्वाद घेवन आमी संवसारीक जियेतना जेवणा मार्फत मायमोग एकवट आनी सड सड परिस्थित लोक एकामेकां वांटून घेतले आसात आनी ताच भाव बांदवपणान आमचो जियल आमचो भाव वाल्टर ताका सर्गीच्या जेवणांत धाडूं शिकय आनी ताच्या उदासान शिल्पेच्या जेवणाचेर आशिर्वाद घाल आनी आमी जेवण करतना आमकां एकामेकां घरचे आकारांत पावोवंक उदाहरणाचें कर आनी सर्गीच्या जेवणाक लागलेशें आमकां पळोवंक जाय आनी ह्या वेळार पळोवतें जेवण मेळनातल्या आमच्या कश्टार नासल्या भाव भयणींनी तुजे आशिर्वाद घालून तुज्या आदारान तांकां पळोवतें जेवण वेळार मेळोवंदी म्हणून मागता हें जेवण तयार केल्लेचेर सत्तर आमचे तुजे आशिर्वाद घाल क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं सस्तांचो विशय सगळा तुमकां मस्तो थँक्स सांगता आज वीस भेटलेली काय बाबा आणि इगर्जेचे स्टाफ आमच्या कोयराच्या टीम आणि वाड्याचे गुरुकार आणि वाड्याकारांनी फोंडेकार आंबरीकार मागणी केल्या तुमकां सांगता थँक्स ही मेहनती तुमी सगळ्यांना मोगार येवन पप्पाच्या मरणाच्या दिसाक येवन आमचे तुमी आयल्या ಇಲ್ಲಿ ಬಂದ ಎಲ್ಲವರಿಗೆ ಪ್ರಿಯರಿಗೆ ತುಂಬ ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ಒಂದು ನೀವು ಈ ಸೆಕೆ ಬಿಸಿಲು ನೋಡದೆ ನಮ್ಮ ಜೊತೆ ಬಂದು ಇಲ್ಲಿದ್ದೀರಾ ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ಸೊ ಮಚ್ ಈಗ ಊಟ ಇದೆ ಈ ಸೈಡ್ ಇರೋದು ವೆಜ್ ಕೌಂಟರ್ ಮತ್ತು ಅಲ್ಲಿ ನಾನ್ ವೆಜ್ ಕೌಂಟರ್ ಇಲ್ಲಿಂದ ಬಂದು ಆ ಕಡೆ ಹೋಗ್ಬಿಟ್ಟು ಊಟ ತರಿಸ್ಬೋದು ಪ್ಲೀಸ್
थँक्यू